The road in front of Safa Masjid is becoming increasingly hazardous as private buses frequently use it as a shortcut, forcing dangerous turns on the sloped stretch. Residents say the situation is worsening with several accidents reported. They are now urging authorities to deploy traffic police to prevent further mishaps. आमी पळोवपाक शकता बस थंयच्यान रायट घेतली. एक्चुली रायट जेन्ना घेता तो तेन्ना स्ट्रेट केन्ना वचपाक मेळटा रायट घेवन. आतां मेरेन तो सारको आसा, पूण हांगासर पावतकीर खंय तरी तो लेफ्ट घेता आनी हांगासर ते एक्सिडेंट जाता. फाटल्या दिसांनी सेम हांगा ह्याच जाग्यार एक्सिडेंट जाल्लो. हेच्या सकयल आमी पळोवपाक शकता, हेच्या सकयल साफा मशीद आसा. अशी घुंवोन जर गाडी सकयल जर गेली आसत जाल्यार साफा मशिदीच्या सकयल पावतली. फाटल्या दिसांनी हांगासर अशाच पद्दतीन एक्सिडेंट जाल्लो आनी एक्सिडेंटान जो फोंडेचो DYSP जो आसा हाणें जे दोनी लायसनां जीं आसा बसवाल्याचे आनी वॅगनरवाल्याचे, हे दोनी लायसनां सस्पेंड केल्लीं. तरी आसतना लोक आपल्याक जाय तशेंच करता. हांगासर एक मोठो एक्सिडेंट जावपाचे चान्सीस आसा. आमी पळोवपाक शकता परत एक बस येयली त्याच पद्दतीन. कशें रावता तें पळोवपाक शकता. आमी पळोवपाक शकता आनी एक बस आयली ते सेम पद्दतीन. थंय बी रॉंग सायडीन घेतलो आनी बस स्टँडाचेर वयतलो. एक्चुली खरें म्हणल्यार स्ट्रेट वचून वयल्यान बस स्टँडाचेर येवपाक मेळटा. तरी आसतना हांगासर एक्सिडेंट जावपाचे चान्सीस आसता. तरी आसतना हे सायडीन येता बशी. आसा साफा मशिदीच्या ऑपोजीट जो रोड आसा हांगासर फाटल्या दिसांनी एक एक्सिडेंट जाल्लो बस आनी वॅगनरा मदीं. आनी तेन्नाच हांगासर फोंडेचे DYSP जे आसा शिवराम वांयगणकर सर हांवें हांगासर येवन दोनी लायसनां जीं आसा हीं हांगासरल्यान सस्पेंड केल्ली आशिल्लीं. तरी आसतना लोकांक जाग येयना. हांगा त्या वेळाचेर हांगासर एक ट्राफीक पुलीस हाडून दवरचो म्हणून जायत्या जाणांनी अपिलूय बी केल्ली. जायत्या जाणांची मागणी बी आशिल्ली. हांगासर अशा पद्दतीचो एक एक्सिडेंट जातलो कारण जायते भुरगीं जीं आसा हीं बशीन येता आनी आमी फाटल्यान पळोवपाक शकता. अशें जर रावंड मारता आसतना जर ह्या सायडीन जर गेलो आसत जाल्यार डायरेक्ट बस जी आसा ही साफा मशिदीच्या सकयल पावतली आनी कोणाक कितें जातलें हें सांगपाक जायना. आमी फाटल्यान पळोवपाक शकता परत सेम तशाच पद्दतीन बस घेतली. पूण हांगासर ट्राफीक पुलीस कित्याक हांगासर घालिना? कितें कोणाचो आशिर्वाद आसा ह्या ट्राफीक पुलिसा फाटल्यान सुद्दां की आपल्याक जाय थंय वचून जाय तें करपा खातीर? कारण आमी पळोवपाक शकता फोंड्या सारकिल्ल्या ट्राफीक पुलिसूच ना जाल्ले आसात. चुकोन एक खंय तरी आसता. सांजच्या वक्तार जाल्यार सांजचे 6:30, 7, 8 वक्तार जर पळयले आसत जाल्यार पुराय ब्लॉक आसता. दादा वैद्य चौक तो अप्पर बाजार पोंडा. सो हांगासर एक सातत्यान लोकांची मागणी आसता. आयजूय एक त्याच पद्दतीचो एक्सिडेंट हांगासर जालो. पूण सातत्यान लोकांची मागणी आसून सुद्दां सरकार लोकांची मागणी कित्याक पुराय करिना हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. सो परत लोकांनी मागणी केल्ली आसा हांगासर की हांगासर खंय तरी एक कंपल्सरी एक ट्राफीक पुलीस हाडून घालचो. कारण ट्राफीक पुलीस जायते जे आसा हे सद्या खंय आसा तें आमकां दिसना. पुणून जेन्ना तालांव दिताले तेन्ना मात हे 5-5, 6-6 किलोमिटराचेर आमकां दिश्टी पडटाले. पूण आतां खंय गेले हो लोकांच्या मनान एक मोठो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. आयज हांगासर सेम पद्दतीन एक्सिडेंट जाल्लो आसा आनी परत जर हांगा एक्सिडेंट जालो आनी अशा पद्दतीची कितें हानी जर जाली आसत जाल्यार हेका पुराय प्रशासन
सरकार आणि ट्रॅफिक सेल जो आसा फोंडेचो हो पुराय जबाबदार आसतलो. पळयत रावात इन गोवा खातीर फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक.